çekiliye. Ay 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 ale bilme ale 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 ale. Feel the magic in the air. Magic system. Red one, Chanky. Zumblele Survanku, Devaro this Smackdown. A delightful afternoon wishes to each and everyone, men and women of honor, ladies and gentlemen, who have gathered here to witness and congregate the wonderful wedding celebration of Alwin and Shalvin. We have got to know Devan Sikkadi Prithvi Rasili, Sikkadi Devak Barendisle, Akrek Devan Munsha Kroslo Ani Mule, Vada Seda Ani Somsar Vara, Ani He. ಉತ್ತರಾನ್ ಜಾರಿ ಕರ್ಚಾಕ ಆಲ್ವೇನ್ ಅನಿ ಶಾಲ್ವೇನ್ ಕೆಲ್ರಾಯ್ ಚಾ ದೇವ್ ತೆಂಪ್ಲಾಂಚೆ ಮೇಟ್ ಸಡಲ್ಲಿ ದೇವಾಮುಖ ರೂಬೆ ರವಲ್ಲಿ ಲಗ್ನ ಸಕ್ರಮೆಂತ ಚಿ ಬಸ್ತನಿ ಅಪ್ನೈಲಿ ಅನ್ ಅಗಸ್ಟರ್ ಹು ಸಂಭ್ರಮ ಅಂಶಮುಖರ್ ಸದರ್ ಕರ್ಚಾಕ ಜೋಡಿಯಾಕ್ ಸ್ವಾಗತ್ ಕರ್ಚಾ ಪೈಲೆ ಬಿಫೋರ್ ವೆಲ್ಕಮಿಂಗ್ ದ ಬ್ರೈಡಲ್ ಕಪಲ್ ಐ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಎಂಟೈರ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಮೆಂಬರ್ಸ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಮೇಕಿಂಗ್ ದೇರ್ ವೇಸ್ ಟುವರ್ಡ್ ದಿಸ್ ಲವ್ಲಿ ಸ್ಟೇಜ್ ಜೋಡಿಯಾಕ್ ಯೌಕಾರ್ ಮಕ್ಷಾ ಪೈಲೆ ಜೋಡಿಯಾಚಿ ಕುಟ್ಮಾಂದಾರ ನವರಿಯಾಚಿ ಆವೈ ಬಾವ್ ಅನಿ ಹೊಕ್ಲಿಚಿ ವಡೀಲ ಅನಿ ಕುಟ್ಮಾದರ ಸುಬೀತ್ ವೇದಿಗೆತ ಅಮ ಸಮೇಸ್ತ ಗೀತೆ ಕರಿಯ ತೋಂಡ ರಿಲೇಶೋ ಹಸೋ ದಿವ್ಯ ಮಾಸ್ಕ್ ಗಲ್ಲಿ ಅನಿ ಗಲ್ನಾತ್ಲಿ ಇಲ್ಲೇಶೋ ಸ್ಮೈಲ್ ಕರಿಯ ಬಸ್ಸಲೆ ಕಡೆಸ್ ಬಸ್ಸಲೆ ಕಡೆಸ್ ರಾವನ್ ಅಪರು ಬಯನ್ ಬಸ್ಸನು ಯಾ ಪರ ಬಯಚ ಕುಟ್ಮಾದರ ಸ್ವಾಗತ್ ಕರಿಯ ಅಮ ಸಮೇಸ್ತ ಅಂಚ ತಾಳಿಯ ಜಾವಾಜಾನ್ ವಲ್ಚ ಸಂಗೀತ ಶನದಾನ್ ಆಲ್ವೈನ್ ಅನಿ ಶಾಲ್ವೈನ್ ಅಂಚ ಕುಟ್ಮಾದರ ಯತ ಅಂಚೆ ಮೊದ್ಲ್ಯ Yes, all we know she magad she mummy, and the padre of that too. It is a crazy high carabala. Very good, that's lovely. The sweet rhythm, yeah. Now we are just a crazy abaglek. Hokle just a crazy abaglek. Angus, very nice. And dear ladies and gentlemen. There are four people who are waiting to make their ways towards this lovely stage. None other than the dashing and the beautiful best man and the bridesmaids of the day. Requesting everyone as we are seated. Pusule kadesu, yapur bacha, dedo ani dediyeng. Yavedik swagat kariya, paradekbadi, jordar talyo devin yavedik. Dedo ani dediyak, apur bane ukar magya. Here we begin, come on. And the best man and the bridesmaid, little bit of hi and hello to the crowd. Come on, yaar, you dance kar rahe ho. Ole ole ole. Come on. Ole ole. That's lovely. Feeling hot, hot, hot. Taliyo, taliyo, DJ takka. Come on, everyone, clap. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. That's lovely. Without wasting the next best moment, giving you all season's lovely compliment. Let's be ready to welcome treatment to the beautiful couple of the day on this wonderful and lavishing arrangement. Alwin and Shalvin. Bapur Bach Zode, Yasubit Vedigeta.
वही मग सुनो आज मुझी उतरा इल्लीशी उणी जाता कित्याक आमची नाव आम कापळे रिदमीक रिती आयकता देखून हांवें ऑलविन एटी म्हळ्यारी पुरो शाल्वीन एटी म्हळ्यारी पुरो हांव चिंता पाळ्ळ्यांत तानस निर्धार केल्लो कोणा हांकां दोगांयक एकठांय करचाय डियर लेडीज एंड जेंटलमॅन लेट्स ऑल गेट सेट रेडी टू वेलकम द ब्रायडल कपल ऑफ द डे रिक्वेस्टिंग एव्हरी वन टू काइंडली गिव अ स्टँडिंग ओवेशन काइंडली रेज फॉर ए व्हाइल जॉइन योर हँड्स टुगेदर प्रेझेंटिंग फॉर द फर्स्ट टाइम एज अ हस्बंड and wife for Alvin and Jalvin making their ways towards this lovely stage am samaysuncha taliyan chavazan valsha sangeeta shanadan hokol aninoro Alvin and Jalvin yata amche modlyan here we begin god Alvin and Jalvin say hi hello to the crowd and you can you back there hi and hello dura sola Danza kuduro, no di cansa ora, che la sola empieza, o la cabeza. Oi, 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 e va che tra il kuduro, vamo danzar kuduro. Oi, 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 sei già amore, non ho la prima del sar kuduro. Oi, oi, oi. That's a lovely Subitan, Alvin and Shalvin and Surubi Rauliyan. Tamil Dillyo, Taliyo Illishu Uni Zaliyat Kiin. Doga Incha Thonda Rasu Illishu Uni Dishtat Maga. Dekon, Alvin and Shalvin Subit Dishtat Zaliyar. Yo Taliyo Kiin Pawanan. Aniki Sadi Dridin Gettudon Taliyo Diyapal. Everyone, come on. A simple question. Tuma Sumaysa Lagi Ek Savali Saartha. Zawab Tumi Yesu Muna Matru Diyunga Sa. Alvin and Shalvin Aishu Dishtat Tumka Sumaysa. Subit Dishtat Ghi, yes or no? Maka jippu sotalo matrai kata, kelrai sotalo tai kata, maka kalya guttu na maka. Alvin and Jalvin, are they looking beautiful and gorgeous, yes or no? That's the spirit, okay. Ami ek lanche exercise kata, kita magi rami bus chanengi. So small and simple exercise, Alvin and Jalvin, they are absolutely looking stunning. And let's give them a wonderful rhythmic clap, okay ghi? We say it also, raining clap. Take your one finger tumche ek bot kada palya katara katarna ka sorry kada okay ki ek bot an tumi taliyo diung size edgi one finger clap even the best man and the bridesmaid come on one finger clap di apale aikata awaz aika jam very good that's lovely go for two that's more beautiful go for three that's wonderful go for four and finally five That's very sweet of you. Devarin guru, tumhi sakdaini, tumshi baska, gyun shak vinanti karta. Kindly be seated. Alvin Avinash Pereira, ane aichudisa chokalasa, Shalvin Anusha Didayas. Bopper man, Subita and Angasurti, Subtate. And tanka, aichudisami bore magong zumliyao. First and foremost to Alvin and Shalvin, on behalf of everyone who have gathered here, hearty congratulations to you. And we are all here to wish you a happiest married life ani anka aicha disami ullas patong zumliao ani ya sandarbhi ami pailan udas kartau duni kutmant devadin zalyanso pailo a udas kadonga shetam navriaso daddy ya karyandanga sir nantri tanso suntus ani tanche besam navria cher sadans astale ani kutma cher astale hi amche patieni devadin jeffrey felix pereira anchatmyak ami sasan visho maktau आणि संगतस आम्ही उडास करता देवादीन शैला डी डायस हिचायत्म्याक आम्ही ससन विषय मक्त असताना या दोघांचे बेसाव आज या कार्यांत असलेल्या आमचे वयर प्रत्येक रितीन हुकल नवऱ्यांचे रस्तले ही आमची पतयेनी आणि हंगसर मगसुनो नवऱ्याची आवय आमचे मुखार उभी असा आणि बापायच्या जाग्यार तांचो पाद्र्या भाव उभो असा वडा अभिमानान एक गडी बरोबर अंशाक विनंती करता बोमने सिंग रिटा मार्सेलिन पेरेरा युट्यूब आपल्या पण कितली सुबी दिसता नाही बापूर बॅन ती सोपता आणि इतक्या संतोषान ती असा गी घरांत एक आपूर बॅची सून येऊन शाक आई ती झाल्या जैतो सॅक्रिफिस तिचे जिने वाटेने तिने केलो असा आणि रिठा बायक आज आम्ही उल्हास पटवूया जोरदार इट थाळी होती आपल्या सगळा मिळून एव्हरी वन अभिनंदन तुका आईच्या दिसा अभिनवणी करता बाप मायकल अभिलाष अंगसर असात आमच्या मगाच्या नवऱ्याचे भाऊ ते मलगडे भाऊ आणि अंगसर तंकाई या संदर्भी देवाच्या शेतांत वावर करून असा तांग एडी गिट्ट दोन ताळयो आम्ही देव्या तुम्ही दोघांनी एक मॅट मुखार म्हणजे दोघी देडेशी नाही आपल्या
ऑल वी नागे शेंपेन दिसता खंय रिटा बाय तुवें राव उरल्यार ती चिंता शेंपेन पयसो जाता खंय पण तूं इल्लें ती चिंतान राव पळया ओके बरें मग अशें न्हू अपरभयाचे संतोशांत आनी संभ्रम एक जिवितांत शाल्वीन समगात शेंदू मनेस विनोद डिडायस आनी देवादीन शैला डिडायस आनी हाची अपरभयाची जतून घेवन ह्या जिविताच्या वाटेर आपलो सॅक्रिफीस असो संतोश दिल्ली शाल्विनाची मोगाशी पदोन आनी मदोन बापू आनी मावशी वडिलां आनी तीं जावन आसात आईच्या मोगाच्या हुकलेक आवय बापयस आनी संतोशान आनी संभ्रमी कृतीन तांकां ह्या वेदी मुखार हांव आपयतां मानेस जोसेफ डिडायस आनी लविना डिडायस व्हडा अभिमानान तांगे घट्ट दोन ताळयो आमी देवया आनी हांगासर तांकां मुखार आपोवन हाडया बरें हो संतोश मलगड्या संगत आमी सदर करता ऑलवीन आनी शाल्वीन लग्न बांदान तुमी एक जाल्यात आनी हांगासर हो संतोश आमच्या संगत तुमी सदर करतात कुछ अच्छा काम करणे से पहले कुछ मीठा हो जाय म्हणटात आनी हांगासर इल्लेशें तोंड घोडसाण करच्याक अपरभयाची घोडसाणीची केक ह्या सोबीत जोडयाच्या अपरभयाच्या वदन असो संतोश आमच्या संगत सोबयला रिक्वेस्टिंग ऑलवीन अँड शाल्वीन टेक युअर स्टेप्स अ लिटल फॉरवर्ड She's here, you can take a break. I'm a cocktail balloon that could go to space. With a smile, louder clap. In the air, I don't care, baby, by the way. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy, clap along if you feel like that's what you wanna do. Bring me down, can nothing. Bring me down, my level's too high. Bring me down, can nothing. Bring me down, because I'm happy, clap along. मगाच्या दौऱ्याच्या आवयक आणि मगाच्या बाबा गोडसाणीची केक घट्ट दोन ताळयो दिया आपण ऑलवेन आणि शाल्वेन अंका ओके फादर आणि आमच्या मगाच्या मम्मीन ऐकून तुम्ही पाठिव्याचे आणि तुमची बसका घेऊनशी बेस्ट मॅन अँड द ब्राईट्स मेड लविना बाय आणि जोसेफ द टुरावा बेस्ट मॅन अँड द ब्राईट्स मेड यू कॅन गो बॅक टू युअर सीट्स वी हॅव वन मोर केक टू बी अरेंज्ड अँड ऑलरेडी वी हॅव अरेंज्ड दॅट केक अँड दॅट्स नन अदर दॅन अ बर्थडे ऑफ Mrs. Meena Shivakumar, Kinsar Alyari, Mrs. Meena Shivakumar, along with Andrea, Valzina, and Viola, and Lavina and Joseph D. Dias already are here, and the bridal couple, they will be accompanying you. So we have with us Mrs. Meena Shivakumar, who is celebrating her birthday. You can kindly take off your mask for a moment, okay? Just don't tell I said, okay? Please come forward. This is a surprise arrangement of today's wonderful and beautiful bride, Shaalvin. So requesting Shaalvin and Alvin, please accompany her. Lavina Bhai and Joseph, the today's sir, Rava. And we have other celebrities, celebrations. Okay, I'm Sumaisa. Mrs. Meena Shivakumar, Hika Birthday Vishas Divya. Get to Don Talyo Diyum Shubhashai Patovya. Yes. Happy birthday to you. That's lovely. Come on, everybody. Join your hands together. To you. Yes. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless and keep you. Happy birthday to you. From old friends and new. Come on, Ilusha, tell you the young. Come on, everyone. Yes. May good luck go with you and happiness. Yeah, together, together. Yes, too. That's lovely. May you have many more. May you have Thank many you. More. May you have many more birthdays. Happy birthday to you. That's lovely. Thank you very much, Mrs. Meena Shivakumar. We wish you many more happy returns of the day. May God bless you. I'm Sameesh Sanjay Gatir Baraya Magia. Alvin and Shaalvin,
I request you to kindly get back to your royal seats which are awaiting for you. Ami amchitona got san kariya to don cake katarlyat am kai got sanchu cake kone prant balaike so vaina so glass dum chak phone apaita lokamogal choice caterers amche muka We are going to celebrate this wedding of Alvin and Shalvin by popping the bottle of champagne. I request the lovely younger brother of Alvin, Ashik John Pereira, subedista nengi bole nandame subedista gi barodista subedista dashing fit and fine supply gi kaina okay am kampurane mustaila. Anyways, requesting Ashik John to kindly take the bottle of champagne in your hands on the wonderful wedding celebration of Alvin and Shalvin. Ashik, shake well before we use one dot. Yes, that's lovely. That's beautiful. Bobare magachno am chamaday gat yakut madara turfein angus surubiya sa Mrs. Jacinta Vijay Alfred, ex-mayor thi ane prasul falneer varadachi corporator thi zaunasa ane am chamagacha huklechi aunt thi zaunasa Mrs. Jacinta Vijay Alfred amcha kunguni samsara ante rajakiya shetang vechens bari une pan amcha jasu bante bo apur banda kondila tiso apur baiso abar mantan karyam te cha azar panukal darta ane tika manan swagatam karta gettu don taliyo deya magacha ex-mayor Jassi Bhai, thank you. Sabot Makshi, Ekapur Bai Shrivas, Kunkni Vartante. And as singer Sir Alvin and Shalvin Lagna Banante Exalan, Tancha Lagna Jibalaiki Buri Zaizai, he Amchi Asha. And Yasha, Tancha Vuskar Town, Amasumais Tancha Vuskar, Aili, and Tisuntos Buri Tigedi Ata, Yazodiak Divunku, Amyashe Town. Tankapalitan and Tanchibalaiki Buria celebrated this town.
They look very much actively healthy. I'm sure all we nak palita namastu kalamandata ekriti se charming nature sada chide nengi vai koni tak aakarshit jata taka palita na ani shalvin aakarshit jala taka anta shabagle te ubansa anenge surmaga chuno tancha lagna je balai ke bari sai se alvin ani shalvin ak lokani palai sai ani tanka polonu kazar zainatli sumit kazar sai sai tasli ek jivit tanche jaun chak आम्ही हंगसर सुमेस्तान तांचे खातीर बरें मागूंक आयल्या आनी आमच्या मदें घात एक येसा गुबा आसा कापुचीन फ्रादू तो देळबागच्या अपरब्याच्या वडता थान थंयसर रेक्टर जावन मायनर सेमिनारीसो तो वावुरता आनी त्या कापुचीन पाद्री जावन शांक अपरब्याचे लिसांव तो शिकयता मुखार पळयता मनांत एक बाप मनोहर डिसोज आमच्या मुखार आसा ऑलवेन आनी शलवीनाक तो मेळटा अपरब्याच्या भलायकेच्या उतरान दोनी कुटुंबाची वळख दिता टू रेज द टोस्ट To this newly wedded couple, here comes Father Manohar D'Souza. Debaru Danparu Tumka Sungar Sarvang Magta. Kapujin Zauncha Thar Natanka Thar Bedev Nasa Puno Alvinak Apanku Yongna Tane Tatsyo Bes Azas Winsla Tadakuno Ya Santosa Cha Vedar तुमच्या सर्वांच्या नावी हांव ताका आनी शैलविनाक बरें मागच्या हांगासर आसा. कोरोनान सगळ्यांक उपाद्र केल्यात, ह्या जोड्याकय उपाद्र केल्यात. डिसेंबरांत म्हणून तांणी आयोजीत केल्लें तें लग्न 15 तारखेर म्हणून जालें, पूण देवपाचे कुशय कितें गे म्हळ्यार ताच्या विगिन्स तांणी ह्या लग्ना बसांत एक कोटाचें म्हणल्या. त्या देखून आज ह्या सांतान्नामायक समर्पिल्ल्या वर्तांत तिच्या पांयांतळा ऑलवीन आनी शेल्वीन लग्न बांदांत एक पटल्यांत. एक दीस हांव एका चेडवाक काजाराच्या दोतनी खातीर विगाराक सरशीन आपोवन व्हरून गेलो. थंयसर बसले तक्षणा विगारान सुरू केलें काजारा विशीं सांगूंक. हें करीसय तें करीसय, हें करूंक नजो तें करूंक नजो, तुमी दोगांय अशें जायचे तशें. तक्षण हांवें तेंगेलें फादर म्हणलें, ना ना तुजी सवालां पुरा उपरांत म्हणलो. आनी मुंद वसून गेलो काजारा विशीं सांगच्याक. आनी उपरांत मुग्दाल्या उपरांत सांगलें, फादर तसो नवरो येवंक ना म्हणलें. होय त्या दीस हांवें लोप घालून येतलो त्या देखून कळोवंक ना. त्या देखून आज हांव लोप घालून लायलां तकलाय कळा जाय म्हणून. वय मगाच्या इश्टानो काजाराचो सक्रमंत घेतिल्ल्या ऑलवीन आनी शेल्विनाक आमी बरें मागचें. हे दळस पाद्रापान मिसा वेळार शर्माव दिला आनी एक शर्माव हांव दिवंक वसना. पूण खंडीत जावन एक संस्कृती आमची हांकां बरें मागची ती. पयल्यान पयलें तांची वळख कण दिवची. खंडी जावन तुमकां सर्वांक वळख आसूंक पुरो, पूण लक्षिल्ल्यान वळख आसची ना. शेल्विनाची आनी ऑलविनाची वळख सांगची तर पयल्यान पयलें ऑलवीन हाची आवय आसा रिटा पिरेरा, तसो बापूय जेफ्री देवादीन जाला. हांव ल्हानतावन सांगूंक आशेता आनी निमाणो जावन आसा आशीक जॉन पिरेरा. तो आपलें शिकाप एम कॉम शिकाप सेंट अलोशियस कॉलेजींत करतात आसा. ह्या दिसांनी एग्जामी बरयतात आसा. ताच्या की व्हडलो जावन आसा आमचो फादर मायकल अभिलाष पिरेरा. परस एप्रिलाच्या 16 तारखेर कापुचीन वर्दींत येजाकपणाची दिक्षा जोडणो आज तो येजाक जावन हांगासर आसा. आनी थोड्याच दिसांनी तो आपले येजाकी मिसांव आरंभ करच्याक तो मिझोरामक पावता. आनी आयचो तरणाटो आनी आयचो नवरो जावन आसा ऑलवीन दुबायांत
एक शिपिंग कंपनीत बरो वावर करून आसा. सुपरवायज जावन तसो वावरो भेटोवन आसा. आनी हांव क्वेश्चन सांगचे तर आयची वकाल शेल्विन मानेस्त विनोद गोलबर्ट डेसा आनी देवादीन शैला हांचो हांची एकलीत बाळ शेल्विन जावन आसा. ल्हानशें कुटुंब मोगाचें कुटुंब. आज पिरेरा आनी डायस गेल्लें कुटुंब सांगाता आयल्यांत आनी हाका कारण ही शेल्विन आनी ऑल्विन जावन आसात. हांच्या दोगांची नांवां उच्चार करूंक जाय जाल्यार बारीक खुशी जाता. शेल्विन आनी ऑल्विन स्पेलिंग केलें जावंक पुरो. लास्टाक येवचें विण वय विण म्हणटना जैत मनशास्त्रज्ञ म्हणटात खंय केदाळे एकल्या जिवितांत आमकां विन्न विन्न मनोभव आसा जाय म्हण म्हळ्यार जैत म्हाकाय जैत जाय जय ताकाय जैत जायत जाय जाय म्हणून ताका सोलवणी आसूं नजो म्हाका सोलवणी आसूं नजो म्हणून भौशा हें एक जोडे यत्त हंताक पावलां. शेल्विन आनी ऑल्विन तांणी दोगांयनी विन्न विन्न जावंक आसा. आसतावन तांच्या मुखांतर कोणाक सोलवण मागोवंक ना. कोंडी जावन ऑल्विनान सांगूंक जाय शेल्विन तूंय विन्नंत. शेल्विन नान सांगूंक जाय ऑल्विन तूंय विन्नंत. आनी आमचे काजारे जिवीत खंडी जावन विन्नंत. दुसऱ्यान सांगचे तर सबार संगत्यो काजारा जिवितांत तुमी अनुसरण करूंक आसा. तांच्या पैकी एक मात हांव सांगूंक सांगता. ह्यो तीन संगत्यो तुम्ही तुमच्या काजारी जिवितांत सदांच उगडास दवरात आनी तुमच्या काजारी जिविताक लक्ती करात. संपूर्णता शाश्वता आनी समानता. संपूर्ण तुम्ही दोगांय संपूर्ण जायत जाय. एकल्या विना आनी एकली संपूर्ण जावंक तुमी केदेकच सोडी नाकात. तुमची दोगांयची संपूर्णता ऑल्विन आनी शेल्विन तुमचे थंयच आसा. ऑल्विना तुजी संपूर्णता शेल्विनातय आसा. शेल्विनाची संपूर्णता ऑल्विनातय आसा. दुसरें जावन आसा शाश्वतपण वय शाश्वता. तुमी कितें ती भास दिल्ली की सांदानाच्या त्या पांयां ताळ मुखार सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन विश्वासी रावतली आनी ती शाश्वत भासोवणी तुमी केल्या आनी आसतावन मोरा पर्यंत ती पाळोवंक देवाची कृपा सदांच मागा. आनी तिसरें जावन आसा समानता. आसतावन प्रायेंत इल्लेशें व्हड ल्हान जावं पुरो घट मूट जावं पुरो उंदाय रुंदाय उबाराय आसूं पुरो पुणू तुमच्या जिविताची समानता आसतावन आरंभ जाता. तर मगच्या शेल्विन आनी ऑल्विन तुका आमी सगळ्या जाण आमी हें बरें मागता. तुमी काडले ते मॅट धैर्यात एक मॅट आनी ह्या धैर्या ते मॅटाक खंडी जावन आमचो सर्वांचो पाठिंबो आसा. मागण्याचे बळ खंडी जावन आसा. त्या देखून तुमचे जिवीत नंदन जावं दी फळावद बरीत जावं दी आनी शांती बरीत जावं दी म्हण आमचें मागणें. आखेकडच्या फुडें आमचो कोंकणी अमर गावपी आनी कवी काजारा विशीं जशें सांगता. काजार म्हळ्यार दोन काळजाचें मिलन चेड्या आनी चेडवाचें. देवाच्या कृपेन लोकांच्या साक्षेन दोगांयनी एक जावचें. गडगडो मारल्यार विघ्नासो तुटाना बांद हो लग्नासो. मोगासो एकवट काजारासो हकंड बांद तो वज्रासो. मोगान बडसो मोगान मोरसो मेल्यार उरसो ससनासो देव बरें करूं. सुम्या सुबेत उतरांनी ऑल्विन आनी शेल्विनाक मेळून मनदीक बाप मनोहर डिसोजा आनी बरें मागलां. आमी समेस्ता तांचे खातीर घट्ट दोन ताळयो दिया आनी सर्व बरें तांकां मागीर तांच्या मिसा वावराक.
आणि काही फदा मनोहरान सांगितलं तुमका विसरता झाल्यार तुम्ही फदा अभिलाषाक एक कॉल केल्यार झालं ताणें पोर सांगले इसलें विसरला परत्यानेटी सांग म्हणून परत्यानेटी तो सांगतलो आणि तांचे लग्नाचे अभिनंदन जातले. वही मग शुनो लग्न जोडली हर एकली जोडी संतोषान जियजय आणि तांचो संतोष दोडतो जायचे आणि इस आमची आशा आणि असं आशेन आज आम्ही तांकां बरें मागलां. देखून आता तांकां मेळिल्लीं उतरां ती आमच्या लागी पाठी उसारतात आणि आमच्या लागी तांची बगणां वांटून घेतात. देखून विनवणी करता ऑलवेन आणि शाल्वेन काइंडली हँड ओवर युअर शॅम्पेन ग्लासेस टू द बेस्ट मॅन अँड द ब्राईड्स मेड. रिक्वेस्ट बोथ ऑफ यू टू काइंडली कम फॉरवर्ड टू टेक द पॉडियम टू एक्सप्रेस द फिलिंग्स ऑफ ग्रॅटिट्यूड ऑन दिस वंडरफुल सेलिब्रेशन. दोघांनी थीम करतात तांची बगणां आमच्या लागी उसारच्याक. देसो आयसो उल्लासो हांव धन्यदेवाक अर्घ दिता. हो बगी दीस म्हज्या आनी शल्विनाच्या जिणेंत फोव केल्ल्या खातीर अर्घान तुका धन्यदेवाक. आवय बापय जावन आसत आमचे दायज. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मम्मीक आनी शल्विनाच्या आवय बापयच्या स्थानारसच्या मदर पदून जावन जोसेफ डायस आनी लाविना डायस आम्ही तुमच्या त्यागाक मोगाक आणि सॅक्रिफिसाक केदाळे आभारी जावन आसा. ह्या दिसा हांव उगडास करतां म्हजो पप्पासो आनी शल्विन आसा मम्मीसो आनी आमच्या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर्वांचो. तांच्या आत्म्याक स्नसो विशेव मागता. देव आमच्या मदें बसोवन आमकां ती पळोवन आसात आनी आमचे पसत देवा लागीं मागोवन धरतात म्हूण आमचे पातेणी जावन आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे रेस्पेर केल्ल्या म्हजो पाद्रे भाव मायकल अभिलाष पिरेरा अर्था बरी शर्मो दिल्ल्या फादर संदीप डिसोजाचो तशेंत कॉयर पांगड्यांचो उपकार भावता. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या भावांक स्पेशली भाव मायकल अभिलाष आनी आशीक जॉन आनी लाविना बाय आनी लिवीन बाय लिनस दट्टूसो आनी शल्विनाचे बाय एन्ड्रिया आनी दट्टू जेसन आसो. हर एक आमच्या जिविताच्या मेटांनी आमच्या संगता आसून आमकां मार्गदर्शन दिल्ल्याक आनी आमच्या ह्या लग्न संभ्रमाच्या दिसा आमच्या संगता आसून आमचे संतोष दोट्टे केल्ल्या खातीर आमी उगडास करतां म्हज्या आनी शल्विनाच्या कुटुंबान पारगांवांत वावर करनाच्या कुटुंबाच्या संध्यांचो कोविडाच्या कारणान तांकां हांगासर येवंक जावना. ह्या संदर्भी आमी मागतांव मोतीचे समाधान बरी भलायकी आनी तांच्या कामाचे भद्रते पसत. देव बरी करूं म्हणटा म्हज्या आनी शल्विनाच्या बापू मोशींचो आकेय मावांचो अंकल आंटींचो पोदोन मोदोनीचो आनी कुटुंबाच्या सव संध्यांचो आनी आमच्या संगता वांटेली जाल्ल्या वाड्यागारांचो आनी शेजारांचो. एका कार्याच्या फाटल्यान सबारांचो वावर आसा आनी आयच्या दिसा हे कार्य बरे रितीन चलोवन व्हरूंक कुमक केल्ल्या एम सी नेल्सन मोनीस तुमकां फोटोग्राफी केल्ल्या अरोरा स्टुडियो मँगलोर तुमकां सोबीत वेदी सोबयल्या रोज एरेंजर्स तुमकां मधुर संगीत दिल्ल्या बँड C7 तुमकां आनी रुचीक जेवण तयार केल्ल्या चॉईस केटरर्स प्रवीण दट्टू तुमकां आनी प्रत्येक आनी परोक्ष रितीन कुमोक केल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका आनी ऑल्विनाक देडो आनी देडो जावन आशीक आनी विजिता रोशन आनी प्रिया तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा शाल्विन तुवें दिल्ल्या सहकाराक मोगा पासत आनी एकवटा पासत हांव तुका काळजांतावन आभारी जावन आसा. थँक्यू सो मच बंगारा. दॅट्स व्हेरी लवली. जोरदार ताळयो दिया आपल्या ऑल्विन आनी शाल्विन. बो अपुरबायन मधूर ताळो न्ही गे आमचो ऑल्विन आसू. हांवें चिंतकुत्तना ऑल्विन इतले सॉफ्ट उलयतलो म्हणून हांव आपलें चिंतकुत्तना तलें बरें करून उलयलां खंयसरी सुकोवना खंयसरीच तो सुकोवन पडोवना. बापुरबायन उलयला ताका एक घट्ट ताळयोन दिया गी ऑल्विन आनी शाल्विन दोगांयकी. इट वॉज व्हेरी वंडरफुल लिसन टू यू बोथ ऑफ यू. बरें आमी तांकां मागीर लग्न जिवे तांचे नंदन जावं दी. भुरगीं बाळां कुटुंबा जिवे संतोश संपूर्ण करतात जेन्ना देव दिता उक्त्या हातांनी हे जोडे काण घेवन दी आनी हे खातीर आमी मागया आनी ह्या जोडी आसूं संतोश जोडतो जावं दी म्हण आशेवन आमच्या हाती आसुल्लो वायन आसूं ग्लास
असा आगी थोड्यांनी काली केला थोड्यांवर दौर येला कितें आसा या जोड्या कुशीन आमी उबार दवरया. इट्स टायम टू रेज युअर वायन ग्लासीस टुवर्ड्स दीस न्यूली वेडेड कपल रिक्वेस्टिंग एवरी वन ऑफ यू टुवर्ड्स ऑलविन अँड शाल्विन. ऑलविन अँड शाल्विन, दीस इज फॉर द लव हॅपीनेस अँड प्रॉस्पॅरिटी एवर आफ्टर. आमी तुमकां बरें मागतांव. लेट्स ऑल कंग्रेचुलेट दीस लवली कपल. आमी समेसन तांकां बरें मागया. कंग्रेचुलेशन्स, हॅपी मॅरीड लाईफ, मे गॉड ब्लेस यू. संगत आमी चीयर्स म्हणया. 3, 2, 1, 0, लेट्स ऑल से थँक यू. लग्न संतोष म्हळ्यार एक व्हड अभिमान. आनी आज ऑलवेन आनी शाल्वेन लग्न बदांत एक जाल्या आनी तांचो संतोष दवरतो आसा. आनी लग्नाच्या वेतांत एका चेडवाक खासर कन्न दिता आसतना त्या चेडवांच्या वडिलांक एक अभिमानाची गजा. अभिमान कित्याक म्हळ्यार आमच्या वर्तांत फुलल्या एका सुबेत फुलाक आनी एक कुटुंब सोपोवंक आमी दंड दिते आसा. आनी दंड दिवच्या फाटल्यान अभिमान सांगता एक ल्हानशी बेसराय आसा. कित्याक आपणसो संतोष तें आनी आपणाच्या किसडीत संतोष त्या कुटुंबांत दिवंक दे. आनी असल्याच एका अभिमानान शाल्वेनाक देखपाल केल्लो आनी व्हड अभिमानाचो संकेत जावन ताचे थंय व्हरतो संतोष दिल्लो व्यक्ती आसा भोमानेस जोसेफ डिडायस. आनी हांगासर तो उबो आसा अभिमानान आनी गौरवान ताका हांव आतां मुखार आपयता. देखून विनंती करता एक मॅट तुवें मुखार रावचें मानेस जोसेफ डिडायस. ऑलवीन एक गडी भर तुवें उबें रावचें आनी शाल्विनाचो हात धरचो. मोगान जोसेफ डिडायस हाच्या हातांत तुवें ताका पावोवचें. भिये नाका, फाटी तो तुका दिता जाय तिगे. ओके बरें मागीर सुनो. बापाय सारको मोग दिल्लो मानेस जोसेफ डिडायस हांगासर शाल्विनाच्या दोळ्यांक दोळे मेळयता. आपल्या काळजांची बगणां उलय नासतना उसारता आनी मोगाच्या दुवेसो संतोष सडीत करच्याक शाल्विना संगता मेळटा आनी एका पुरबायेचो नास ह्या वेदेचेर सादर करता. आनी हे अपुरबायाच्या नासाक एक सुबेत पद गावंक उबो आसा. नील रस्किन्ना बापुरबायन हे अपुरबायाचें पद जोसेफ डिडायस आनी शाल्विन हांचे खातीर. That's a lovely bosubit and Joseph Didais ajusanga the Shalvin asla ani ata Olivina chatant tanediun Olivina ni Shalvin tumi angasa raumshe ille mukara apna ya dogai it face to face rava apna dogai it face to face rava ya vai ee ek wadol tan itle ulaitat gi maka gutna kaale ulaitat dogai ka me kaamno na prasot natle gi kaale gutna maka. Okay dogai rava anga subedista ille shishne apni ille shishne. Very good. Yeah Olivina Shalvina cho dole pale आणि शाल्विन ऑलविनाचे दोळे पडले मागीर उलय जायत गेले उलोवचे जाऊ ना आणखी. शी इज व्हेरी परफेक्शनिस्ट. दॅट्स गुड. बरें ऑलविन आणि शाल्विन एकामेकचे दोळे पळया. संतोष तुमचो झाला देखून एकामेकाच्या वेंगेन दरून अपुरबायाच्या एका संतोषपुरीत पदार हांव शाल्विनाक ह्या पासूत
हॅट्स ऑफ म्हणटा कित्याक म्हळ्यार ताचें फेवरेट पद ताणें विंचलां आनी सोबीत पद तें आनी त्या पदाक ऑल वीन संगता शॉल वी नासता तसो नास बरो जावं दी म्हणून शोव्या ऑल द बेस्ट म्हणून तांगेली घट्ट दोन ताळयो दिया म्हळ्यार सगळां म्हणून एवरी वन एका परमेश्वर पद आसा आनी त्या पदासू संतोसू आमचे संगता ऑल वीन अँड शॉल वीन सूर्याची किरणं मग पळजणी तदा एक जाली म्हणून दोन्ही कळस सगळी आज बोडवे वाजयता देवी ओला मग आम्ही रेस्पेरा भायर सरदाना सूर्याची किरणं मग पळजणी तदा एक जाली म्हणून दोन्ही सर्गी आज बोडवे वाजयता ती वियोला मोगामी रेस्पेरा भायर सरता सुंद्रने केद्रा कृपा दिली तोरी ओरली पत्रा वाऱ्यात एवरी वन थँक्यू सुबीतक नसल्या थंय आनी हांव चिंता तांच्या काळजांत आसली बोगणाक एक जोगतें पद आज ऑलवीन आनी शालवीनान विसलां आगे सकट जोडी आसात ल्हानशे अपरबायचे ब्रायडल मातशे वेदेचेर येता आमी सुमेजता बसून आहली तांचे खातीर चेअर अप करया सडीत बरें मागया तांकां चेअरफूल करया ताळयो देव्या आनी अपरबायन तांच्या संगता आमी मुखार या येस ओके लिव्या हा Everyone, be very free. Can you please wave your hands and say hallelujah? That's lovely. Come on, everyone. Show some energy. Let it be over. When the saints go marching. Come on, everybody. When the saints go marching. Oh, when the band begins to play, oh,
Everybody sing a song called the Doodaddy. Oh, the Doodaddy. Oh, the Doodaddy. Oh, the Doodaddy. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. That's the lovely. One couple to the right and one couple to the left. That's lovely. One couple to the right and one couple to the left. That's lovely. Okay, partner, an egg line. That's lovely. Yeah, similar, perfect. That's lovely. Over the ocean. That's lovely. Make one more line. My body lies over the sea. Go on, everybody. My body lies over the ocean. Everybody. Oh, bring back my body to me. Yes. Bring back my body to me. Go on, bring back my body to me. Thank you. That's lovely. Okay. It's called Time of Lives. Everybody, please keep your hands towards this side. Yeah. That's lovely. Only shaking your hands. Very simple one. Everybody to the moon. Here we go. This is the time of my life. That's lovely. Go on, everyone. One, two. So all the way, come back. Go on, everyone, up. And up. And up, come on, everyone. Simple one. Anti-clock. Look up. And go for it. And to this side, go on. So glad it happened and how. And to this side, go on. It's what I cherish each day. That's a lovely simple clap. So let's wave our hands. We can sing, we can dance. And a little add action. I don't want it to end. Feel so good, feel so real. Very simple one, take your partner. Here we go. That's a lovely. Follow all of them and shall win, everyone. Okay, hold. Little slowly. And give some energy fast. Turn to the audience and say bye. Thank you. That's all. Okay. We'll all go back. It's already time. Bagleg dog dede asa tishin dondoge dede asa. Lovely best man and the bridesmaids. It's my
privilege and honor to introduce the best man and the bridesmaid. We'll go towards boys first. Always it is ladies, but we'll go for boys. Okay. Dedosa Pailosa, younger brother of today's wonderful groom, Ashik John Pereira. So can I get a high curve, Ashik? Very good. Get to tell you the very good. Ashik John Pereira. Rita by line clear Zaligi. Zaligi? నాకు గుర్తు నాకు ఇతర బలైకి మాకు తన కరెక్ట్ అయికో అని జాలి ఆగి ఎక్కులో పదిరా ఎక్కులో కజరి అని ఓకాలే గుర్తు నాగి కాయ సంగతలోకి దట్టు కప్పుజీ నాగేలా జజ్వీ తాగేతామంటాలోకి సుక్కు అని మనత్లో ఇస్తాను ఓకే ఆశిక్ జాన్ పెరేరా హీఈస్ పర్స్యూవింగ్ హిస్ ఫైనల్ ఇయర్ ఎంకామ్ స్టడీస్ ఏ సెమిస్టర్ ముగ్ధానా ఇస్తానే ఇంగి జతేత్ తాగేతా ఓకే యా సెంట్ అలోషియస్ కాలేజ్ ఇంతో శిక్తే అసా ఆశిక్ తు కాం బరే మక్తా ఆశిక్ బరిస్సు తు ఏక ఆశిక్ కి గుత్తు నమగ ఆశిక్ కి అసాత్ కి అసా ఆ ఏటి ఆ సామణాలో మగిర్ నామణాలో మమ్మ ఇన్పలే ఎలక్షన్ కి గుత్తు నమగ ఎనీవేస్ గెట్టు దన్ తాళి అది ఆవిడ ఆశిక్ ఆక్ సెక్కడ ఆవిడ ఎవ్రీ వన్ థ్యాంక్ యూ ఆశిక్ బస్ చందువే కజిన్ అసా అనియక్లో దడో జాయిస్టిన్ రోషన్ పెరేరా తో సెకండ్ పియూసి ఆ లాన్సో ఓయనింగి సెకండ్ పియూసి సెంట్ అలోషియస్ కాలేజ్ అన్ని సెకండ్ పియూకి ఆల్రెడీ రిజల్ట్ యా పూర్ రిజల్ట్ నేంగి లక్కీ తుమి పురా ఎగ్జామ్ బరిలిగితే పురం పురం మని దడ్లాగి నేను వస్తుందని సంగలంకే నేను ఏ రిజల్ట్ నాకు ఎగ్జామ్ బరితాం అనే మని దడ్లాగి నానే ఓకే ఎస్ ఎనీవే జాయిస్టిన్ రోషన్ పెరేరా అలోషియస్ కాలేజ్ ఇంత సెకండ్ పియూ శిక్తాస తగ్గ గెట్టు తాళియోది ఆగి నమ్మ సెక్కడా మేడం ఓకే థ్యాంక్ యూ యాగుషిక సాత్ తగ్గ సుబీత్ దెడియు లవ్లీ బ్రైట్స్ మేట్స్ ఆర్ దేర్ అండ్ ద ఫస్ట్ వన్ ఈజ్ విజిత ఆల్ఫ్రెడ్ కరెక్ట్ ఓకే వెరీ గుడ్ యా జెస్సీ బ్యాచ్ దూకైందే ఓకే గెట్ దొన్ తాళియోది అప్పుడ విజిత ఆల్ఫ్రెడ్ ప్రెసెంట్లీ షీ ఈస్ పర్స్యూవింగ్ హర్ ఎంబీఏ ఎట్ ఎంఎస్ రామయ్య ఇన్స్టిట్యూట్ ఆఫ్ మేనేజ్మెంట్ బెంగళూరు అంతే శిక్తాస హుక్లేచిన్ కజిన్ తే విజిత ఆల్ఫ్రెడ్ తక ఆమె బరే మగ్యం లౌడర్ క్లాప్స్ టు హర్ ఎస్ అండ్ వన్ మోర్ ఈస్ ప్రియా లోరా డిక్కున్న బై ప్రొఫెషన్ షీఈస్ అ టీచర్ అండ్ బట్ ప్రెసెంట్లీ షీఈస్ వర్కింగ్ ఫర్ ఎ ప్రైవేట్ కంపెనీ ఎట్ మ్యాంగలూర్ అండ్ తచ మగాచ హుక్లేచే మగాచే ఫ్రెండ్ తె బెస్ట్ ఫ్రెండ్ తగ్గ గిట్టు తాళియోది అప్పుడు సిక్కడం మేడం ఎవ్రీ వన్ థ్యాంక్ యూ వెరీ మచ్ యా హుకుల్ బాయ్కి సడియాకు కోన్ ఊటై తప్పలే దైకన్ తన ముఖారు నౌర్యా చెప్పాను సడియాకు ఉంచిన దైకన్ ఏ గిడి బరు ముఖారయా హుకుల్ బాయ్ షాల్ విన సో మగా సో హాతు దొరుసు తే మగిరాడియా జైద్గి తుమి మాత్రి ఏటి ముఖారయా ఎస్ త్యాకు శీఘ్రము హుకుల్ బాయ్ సో షాల్ విన సో హాత్ దొరుసు అని హుకుల్ బాయ్కి సడియాకు ఉట ఉంచే వెరీ గుడ్ యా దునీ పంతాచి మక సాయంగ సర్ స్త్రీయు दनपराचे वक्ता सर्वेस्पर देवाचो उडास आमी काडया आनी संगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीस जावं
तुजे रास आमकां तुजी खुशी सगळां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्यां भुक्षितांव तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा देवा ओर तो दीस आमा सर्वां खातीर तूं फोव केल्ल्या खातीर आमी काळ जाता उपकार तुजो बावडटांव आज ऑल्विनाच्या आनी शाल्विनाच्या ह्या लग्नाच्या संदर्भी आमा सर्वांक तूं सांगाता हाडलाय आनी आतां आमी सांगाता जेवणाक फुडें सरता आसतना ह्या जेवणाच्या वयर हें जेवण तयार केल्ल्यांचेर आनी हें जेवण सेवचें आमा सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल ऑल्वीन आनी शाल्वीन सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशेंच भलायकें सांगाता रावतली सांगत रावतलो म्हण दिल्ले भाशेक शाश्वत तिरासणान ते रावोंक तांकां तूं आदार दी हें मागणें आमी करता क्रिस्त आमच्या समया मरिफात आमेन तुफान मोगम सो फेलिस नाउ हाउ मक्ता रोजारा
तुझा गिटाराची धार मार मार
हाड घुम सुना वाजून वाजून काड घुम सुना सारख्याचे फुलते सोप्याचे मानिक उजवाडाचे या कुटुंबातल्या परबायाचे तू जाऊंग भाई सरता सून अपरबायाच्या कुटुंबाचे आम्ही सबैस्त बराबर स्वागत करचा कमी आयते जव्या जवान सोपिल्ली आणि जवान जाईनतले एक गडीवर उभे राव्या दोन्ही हात संगत गेल्या त्याला आवाज करिया ऑलविन आणि शालविनाक परत एक बडी सुबीत वेदिक स्वागत करिया तांबड्या सड्यार सुबल्ले होकल नवऱ्या सो हात धरून या परबायाच्या वेदिक गरने सुन साडो आकर मळून फुला तुझ्या घरा दिवो पेटेलो सगळा घट्ट ताळी घट्ट सगळं तमड्या पळे एव्हरी बा सुबेदयानकुलबाईक तांबडो साडो नेसून या वेदीक आपण हडला आणि ऑलवीन राखून आलो केदाळा होकलबाय येता म्हणून आणि आयल्या आणि हंगासर होकल अपरबायन सोपता इतले सुबीत कर्ण होकलेक कोणे पुरा साडो नेसयला पळय हो सोबाय दिल्या साडो नेसयला फुलां माळल्यांत त्या सगळ्या स्त्रियांक एक घट्ट ताळी दिया पळय एव्हरी वन एव्हरी वन थँक्यू देव बरें करून तुम्ही बसा तुमचे बसकांत तुम्ही स्विकार करचे करच्या कोंकणी भारतीय संस्कृती फरमणे मगाच्या होकलबायक आपली मगाशी पतीन आता तशा गळ्या भोंवतोनी सुबैता बंगाराच्या मतियांनी सुरंगारायली कार्यामणी मगाची आवय आसा आमच्या ऑलविनाची आणि आदी सासूमाय पिरडूक बांधताली सुनेक आता ती कालें करता म्हळ्यार पुताक कार्यामणी दिता आणि पूत ती कार्यामणी कान घेता आणि शॉलिनाच्या गळ्या भोंवतोनी अपुरबायन सुबैता एक गडीभर फेस टू फेस रावा दोगाय आमकां ते हॅपिनेस दिसचे ऑलविन देखून विथ द लॉट ऑफ स्माइल्स ऑन युअर फेस अ लवली प्रेझेंटेशन ऑफ कार्यामणी आम्ही सुबेस्तांच्या हातांनी ताळ्यांचो आवाज देऊक विनवणी
सुबेतायन नजूक एन कार्यमणी सुबेल्या आमच्या ऑल वेनान पटल्यान फुलांचे जेले आसात. वी हॅव लवली गार्लेंड्स. फस्ट चान्स टू लेडीज जेप्पू तान केलराय उपरांत केलराय तान जेप्पू तांकां अर्थ जाला तुमकां अर्थ जाल्यार घट्ट दोन ताळयो परत एक बडी सुमेज नंतर फेन कम ऑन लावडर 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 कम ऑन एवरीबॉडी यस एंड ऑल इन टू शॉलिन सुबेतायन फुलांचेले सोबयल्यात. आं ओके आनी एक दोन मिनटां जाय आमच्या होकोल बायक नवऱ्याचे मंड्या वयले पुरा पळय कित्याक म्हणून ते परफेक्शनिस्ट ओडोली तुमी पळयलां ताका न्ही गे वय म्हळ्यार ताका चुरी कांय दिसो नजो ताका आं आनी ते आतां सद्याक वेचे बरी दिसाना न्ही ताच्या मंड्या वयले आं कितेंय जावं बापुरबायान करया म्हणी सोबयल्या जेले सोबल्यात अपुरबायान ते दिसतात आनी हांगाच तर अपुरबायचे संतोष देवनशे दोन कीस बाकी आसात आतां पळय इल्लो शॉल विनाक हांसो आतां आयल्यो ओडलत आनी खंय येल्लो गुत्त ना म्हाका कितेंय जावं आनी ऑल विनाक एक नॅचुरल एडवांटेज आसा कीस दिता आसतना ताचे लिप्सू मात्र न्ही ताचे काडी लागय ताका न्ही गे देखून बापुरबायान आतां हांव सांगना कोण पयलें कोण उपरांत कोण फस्ट कोण नॅक्स्ट म्हणून ऑल वी नंतर रेडी आहा पळय गे राव राव सांगता राव राव ओ एक धांवता मनी पळयल्यार अहे राव सांगता आमी सुमेस्त ताका बरें मागीर हांव घट्ट दोन ताळयो दिया पळय एवरी वन कम ऑन इट्स टायम टू एक्सचेंज टू किस ऑफ लव येस येस अब्बा आतां मात्र आमचें करेक्ट फुटलें हय देव बरें करूं बापूर बाय संतोश ह्या वेदेचेर या दोगांय मुखार पळय सकल या हांगासर हांव नवऱ्याच्या आवयक आनी पाद्र्या दत्तूक मुखार पळयतां आनी मगाशी मलगडी आसात वडिलां आसात आमच्या अकोल बायची पासोडी आयर असो काणीक तुमच्या हातांत तुमी काण घेवचे आनी तुमी मुखार येवन व्हंकलेक आनी नवऱ्याक पासोडी आयर करच्याक विनंती हांव करतां दोन काळजां मात्र न्ही दोन कुटुंबां एक जाल्यान आनी हांगासर कुटुंबाचो मान आतां तुमच्या मुखार सदर करता पयल्यान हांव मुखार आपयता व्हंकलेच्या आनी नवऱ्याच्या मगाच्या आवयक हांगासर दयकून तुमी मुखार उमशे व्हंकलेची मोदोर नासा नवऱ्याची आवय आसा एकतल्याक दिसतात बापूर बायन संतोष ह्या वेदेचेर सदर करच्या सिमिलारिटीज मस्त आसा तिशीन तांणी एक कन्नडक आसा इशीन तांणी एक कन्नडक आसा पयले फुलां सत्तूर एक्सचेंज करा आणि मागीर उपरांत गट्ट पटलो या कुशीक पाजऱ्या पट्टू आणि त्या कुशीक बघून थोड्याक सुख दिता थोड्याक दुखयता दुख सोसा मागीर हांसोक शिकयता जाऊयाक
मुदेशुम शंकारी वेदेचेर चलोवन वरता व्हंकल बायन पाटी बशयेत तुवें बशयेत जायत गे ताका पुरो जाला उडलता उबें रावन या देडो मुखार येपणे आशीक नागे आशीक थ्री जाता गे म्हणा नागे आशीक ओके आशीक टू आसा आशीक तूं आलो आसा गे तुजे कडेन काडपण्या तो घाला भितर दवरला अहे येस लविना बाई आसा मोगाची ससू मायनच्या मानान लेखून जाव्याक मुदी शिवता कितल्यो पागूर मायो आसात पळय विग्गी उठा मुखार येया जाव्याक बेसांव दिया पयले लविना बाई मुखार येता जाव्याक बेसांव दिता उपरांत मुदी शिवता येया पागूर मायो न्हू मुखार येवचे एडा बावणाची मुदी बांगणाची माय दिता मुंडा देडा बावणाची मुदी बांगणाची माय दिता मुंडा ती मुदी गान होरता ओसना कमीसा ओसना कमीसा दिस जायद तुका होरता दिस जायद माका दिस जायद तुका होरता दिस जायद माका कित्याक उबो होरता मावा पळयता मावा पळयता बराबराचो शेरो झरीचो माव दिता मुंडा बराबराचो शेरो झरीचो माव दिता मुंडा थँक यू मुसुबी थँ यो पगुर मायो अपुरबायन मुखार आयल्या ससू माई बराबर आनी तो संतोष दोडतो जाला सगळ्या पगुर मायांक आनी ससू मायांक आनी घट्ट ताळयो दिया गी सगळं मेळून या ऑलवीन तुवें पाटी वशयेत कालिंग उलोवंक आगे हकलेक तुमी उलया तूं राव तूं राव तूं पाटी वसना विजेता आल्फ्रेड मुखार येमा येस ताका आतां एम एस रामय्या इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंटाक वसोंक आगी बँगलोर वसोंक आगी केदाळा हांव विकेंड आहे ताका आतां बसाचो खर्च जायचे दिताय की पळया फादर अभिलाष वा पाद्रीबाब आमचे वृत्त दिसता म्हाका कित्याक वते पळया मागीर करया प्रमाणे म्हाका एक डाऊट जाता आजचो कितें उत्तर ना म्हाका ओके विजेता आल्फ्रेड मुखार येमा शी हॅज टू गो बॅक टू बँगलोर सम ट्रॅव्हलिंग एलवन्सीस ट्रॅव्हलिंग तूं अशें ना म्हण धरल्यार ताणें खंय रात घालचो आ ओके येस आ म्हळ्यार मम्मी घेट्टा ओके येस या देव बरें करूं या घेट्ट दोन ताळयो दिया म्हळ्यार सगळां मेळोन येस वापर बायन देडो आनी देडियोसो संतोश दवरतो जालो एक कार्य अपरबायन बाकी असं उपसून दिवचें उपसून घेवचें तशें पयलें मोगाच्या हुकल बायचीं वडिलां मुसबीत रितीन तांणी पालपोस कर्न मोगान पळयलां ती एक मोगाची काणीक दिवंक आशयतात आमच्या हुकलेक देखून ते एक कर्न दोगांय मुखार आया पळय दयेकेन या जोसेफ द टोनी लविना बाई दोगांय मुखार आया येस दोगांय मुखार आया एक मोगाची अपरबायची काणीक हुकल बायक ती दिवच्याक आशयतात वर्तो मोग तांचो आनी वर्त्या अभिमानान तांकां हांव फुडें आंबयता घट्ट दोन ताळयो दिया गी सगळां मेळून सगळां मेळून या विजेतो इल्लेशें हेल्प करया तुगे फाटल्यान येस थँक्यू देव बरें करू बोवा पुरबायचो संतोष तांचो बरें मागता उपसून दिवचें आनी उपसून घेवचें एका पुरबायचें कार्य ह्या वेदेचेर चलोवन व्हरता आमचे खेल रायचे सकड कुटमदरा उठ्या मुखार या आणि हंगा स्वरूप आहे रव्या सकड Now
कडी सन्मगशनो वर्ती अमगाना इच होकल बाएक जीवित दिल्ली एक कीर्त या पर बैच कुट मदरा फवजता उप सुंदिम शिव बगना साथ विनोडे शिव उत्र तुम शिव कर उसार शाक अमकर पैता मगाची अंत्यसा आईचा होकलेची एक्स मेयर ऑफ मैंगलोर आणि प्रस्तुत फलनीर वार्डाची कॉर्पोरेटर जाऊन असची बोमानेस्तीन जसिंता विजय आल्फ्रेड आमच्या मुखार येता उपसून दिवची विनवणे शिवत्रा नवऱ्याच्या कुटुंबादारांत थंय उसारच्याक मोगाचे न्हू डायसा केल्या वर्तांत फुलुल्ले जल्मोन फुलुल्ले एक फूल आमची होकलबाय आईची शेल्विन डायस ताका ह्या कुटुंबांत बऱ्या आत्मीक आणि धार्मीक मौल्या शिकयल्यांत मोगान ताका वगयलां आणि बरें शिकाप दिलां आयच्या दिसा ह्या पवंडाक पवोंक तांकां पवंडाक पर्यंत ताका पावयलां वर त्या अभिमानान गौरवान आज ह्या भुरग्याक तुमच्या पिरेरे केल्या कुटुंबाक डायज केल्या कुटुंबा तर्फेन हांव उपसून दितां आणि एक उपकार मागतां ह्या भुरग्याक तुमच्या घरा सुन म्हणय बगार एका दुवे तशें ताका खाण घेया आणि दुवे सारखे ताका सांबाळा म्हूण सांगून आणि सांबाळतल्यात म्हूण बरोशाच्या उतरान तुमकां हांव उपसून दिता कट दोन थाळ्यो दिया मगाच्या जसुबायक उपसून दिवन शिवी नवणेची उतरां आम्ही आयकल्यान आमच्या ऑल्विन असो मगा सुपाद्र्या दट्टो आसा मनदीक बाप मायकल अभिलाष पेरेरा मुखार येता उपसून खाण घेवन शिव उतरां व्हंकले केल्या कुटुंबादारांत थंय उसारच्याक मोगाच्या न्हू तुम्ही तुमच्या वट्टांतल्या फुलाक आमच्या कुटुंबाक तुम्ही दिता असताना आम्ही तुमकां आभारी जावन आसा तुमच्या भुरग्यांक बऱ्या तरान मोगान तशेंच शिकपा बऱ्यांकन शिकप ताका दिवन बऱ्या तरान मोगान तुम्ही पोसला आनी तुमचे दुवेक आमच्या कुटुंबा पिरेगेऱ्या कुटुंबाक तुम्ही दिता असताना हांवें तुमकां मोगान आमच्या घरा आपोवन व्हरता ताका आमी मोगांनी पळयताले म्हळ्यार भास दिता आमच्या घरा आमी देगीचेर घेत आमगेर चेडवानांत आमकां एक भयण आसा जें आसलें म्हण बारीस मोग आमकां आसल्लो जाल्यार आज शेल्विनाक तुमी आमच्या घरा दिता आसतना वनयेचें किसड भयणी परी आमी ताका पळयता म्हण भास दिता आनी मोगान आमी ओपसून घेता सुमेत अपरबायची बगणं आम्ही आयकली सलंत असली एक गिडी बरं आम्ही सुमेस्त उभे राहूया आमचा उजवा हा तो होकले नवऱ्या घोषण उभार दर्या आणि वडल्यांतले वडले बेसांव या होकलेक आणि नवऱ्याक आम्ही देऊया होकले आणि नवऱ्यान आपले हात जोडचे आणि जिंके ते बेसांव आम्ही देऊ का साथ आपणवशाक सलंत असल्या सर्व मलगड्या तर्फेन धर्मे ग्या सगळ्या तर्फेन सुमेस्तांचे बेसांव होकलेक आणि नवऱ्याक देऊन शाक आम्ही आई ती जाऊया देवा प्राम असो देवी साक असो देवच्या खोब असो येते गायंकी आशीर्वादित केल्लो देव या हुकलेचेर नवऱ्याचेर आपला आशिर्वाद घालूं देवा समोर अल्तारी मुखार ताणी आपणयल्या लग्न सक्रामेंताचेर ताची सुबाम आशिर्वादां पडूं सर्व पदवेदार देव बा पूत आनी पवित्र उत्मो या हुकलेचेर आनी नवऱ्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन मोगाची हुकलेची कुटुंबादारा मुखार या हुकलेक मोगान नवऱ्याच्या हातान संसाराच्या सुरवेत सुगडून आयले नियम हे लग्न सक्रमेंत आपणाच्या हुकलेक नवऱ्याच्या हातात उपसून दिवचे आणि हे घडी हांगासर सदर केला देवान या झोडियाक लागी हाडले देवान हांकां एक केला ही सैरीक सरगार झाली आणि भूमीर संभ्रम घडला देखून या परबायाच्या सुक्तो साथी संभ्रम दिल्ल्या देवाक मेरगांव देव्या लात्या भाषेचे अर्गां खंतार आम्ही आता गायतल्या सात दीस जाल्यार एक गडी भर भक्तीपणान उभे रावया आणि या झोडियाक हो दीस दिल्या लग्ना बांदान ताणी एक केल्या अर्गां दिव्या आणि गव्यां खंतार लात्या भाषेचे लावदाचे लावदाचे धोमिनो Omniscientes, omnes populi, coniam confirmata est, super nos misericordiae ius,
et veritas, Domini manet in aeternum, et veritas, Domini manet in aeternum. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Don girls make salam, don good make salam. Dil leshe smile kara apna, doga aim melon. Very good, very good. Yes, proper bhai. Thank you. Sadi share up kariya. Three cheers to the newly wedded couple, Alvin and the lovely Shalini. Hibri! Hibri! देवरे गुरु दोन काळ सेक झाला दोन कुट मेक झाला आम्ही पाटिया आणि आमची बसका आम्ही स्वीकार करूया सकळा या Yeah.
Come, baby, I got the love for you. All that you need and more. Come, baby, I got the love for you. Anything you want is yours. Bring it to me, give it to me, don't hold back. Bring your body, come, girl, let me hold that. Tick tock, wind up like a old clock. Then your back, arch it, let me mount and rock that. My humby say, I want some of your time. Show your body, glisten like how the sun shine. No hesitate if you hit me on the line. Come on, Mr. Lover, aka Joe Crime. Let me love you one more time. एक सुर पोनार हाँ जलता मोगा गोपान मुझा ये वेगी संगा तुझो आशेता मोगा मुगजाला कल जानी एक सुर पोनार हाँ जलता मोगा मुतिया सर के है तू आस्ताना न
नाकाय दुडू नाकाय बघाल मोतिया सारखे हे तू असताना शेता मुका मुख झाला ह्या काळजानी एक सुरपोणान हाव जळता मुका गोपान मुझाये वेगी सांगा तुझो आशेता मुका मुख झाला ह्या काळजानी एक सुरपोणान it's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. चिकन कुकड़ू को तेरी भूख का इलाज चिकन कुकड़ू को यही करता है आज चिकन कुकड़ू को काली भेंट का इलाज चिकन कुकड़ू को मुंबई से आया मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो अरे कुटला से आया मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ वाला दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो अरे बुंडी करने वाला दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो
milan ta kai kada sakai lo ya ya maya yo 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 Thank you.
सोयता काळजा सरची नशा संतात ही मन सरगा वयलीच गुणा तो